आज देवाचे उतर काढला सुवामच्या वांजेलांत दुसरो अध्याय सुवामचो वांजेल दुसरो अध्याय थंयसर कितें सांगता कळीत आसा की सुवामच्या दुसऱ्या अध्यायान कितें जाता म्हणून थंयसर जेजू ताचे पयले आसन करता खंयचें तें वायन गवाच्यांक वायनाची बरी वळख आसा वैम वायन थंयसर जेजू कितें करता थंयसर उदक आसले जेजू वायन जावन बदलिता वो अध्याय आमी वाचतना थंयसर आमकां पयले इतलेंच कळटा की थंयसर जेजून कितें केलें उदक आसले थंयसर वायन जावन बदलिलें म्हणून हांगासर आमी सबार संगी आमी शिकचे पडटा मोगाच्यान खंडीत जावन जेजून थंयसर केल्लें तें पयले अजाप जावन आसा उदक आसले वायन करून बदलिलें थोडे फावटी आमी थोडे फावटी सांगता सोरोपियम जो म्हणटाना लोक कितें म्हणटा गो ते जेजून सोरो केलो वायन उदक आसले वायन केलें तर तुमी जर तर तुमकां सांगना कोणाक सोरो पियेचे तूं म्हणून बघता जाल्यार ताणी कशें केलें उदक कणगेचे आनी जेजू मुखार मग्न करून तें बदलून जाय जाल्यार तुमी पियेचे समजता न्ही तशें करून सांगता जाल्यार तुमी खंडीत पियेचे बेश्टे हांव तुमकां जोक करता मोगाचें न्हू पूण देवाचें उतर सांगता वायन डू नॉट ड्रंक अप कॅन यू रीड 5 Ephesians 5:18 थंयसर देवाचें उतर सांगता वायन पियोनी तुमी बेबदे जावचे न्ही कित्याक आमी सोरो या वायन पियोंक नजो म्हळ्यार तो कितें करता तुमकां सोरो पियल्यार कितें जाता तुमी सारके आसतात गी सांगा आसना बाई म्हळ्यार तो सोरो तुमकां कितें करता जेजू जावनी पयस व्हरता तुमच्या मोगाच्या मनशांत Ephesians chapter 5 verse 18 Do not get drunk on wine which leads to debauchery instead be filled with the spirit समजता मग तुम्ही जर तर कितें जाता सोरो या वायन पियेतना त्या घडये तुम्ही देवातावन पयस वेतात मोगाच्यान त्या घडये कोण लागीं येता देव सर तुमकां अटॅक करूंक सुलभ जाता समजता की ह्या खातीर आमी ते पियोंक नजत न्हू देवाची खुशी जावन आसा मोगाच्यान पूण हांगासर देवान कित्याक वायन उदक आसले वायन केले म्हळ्यार थंयसर ते जुदेवांच्या काजाराक ते कितें आसले तेंचे काजार एक हप्तोभर काजार चलताले जर तर थंयसर वायन म्हळ्यार एक वायन असो एक संकेत जावन आसा एबंडन्स समजता की समृद्धी एबंडन्स म्हळ्यार एक वायन असो संकेत जावन आसा तशेंच ब्लड ऑफ जीजस असो संकेत वायन जावन आसा आमी मिसा वेळार आमी पळयता वैम दाकासो रोस जावन आसा तो वायन म्हळ्यार तो अल्कोहोलीक जावन आसना एक्चुअल वायन म्हळ्यार ते ग्रेप्स आसात न्ही ते त्या फातरांत क्रश करून म्हळ्यार ज्यूस काडचो तो वायन ते येदाळा यूज करतले पूण आतां आमकां कितें जाला पूण खंयचेंय ते यूज केल्यार ताका लिमीट आसा मलिगेच्यान वायनेक एक बॉटल यूज करतात ना इल्लोसो नांवात एक ताका उदक घालून यूज करतात मोगाच्यान देखून आमी केदाळे खंयचेंय करतना ते सारक्या रितीन आमी समजोवंक आसा पयले जेजूच्या काळार तो दाकासलो गेत्सेमनी मळार थंयसर ताचो एक अर्थ जावन आसा थंयसर दाका मळो आसलो म्हळ्यार फातरार दाका मळो क्रश करून वायन काडटाले तशें जेजू आमच्या पथकां खातीर तोय तो क्रश जालो म्हणून देवाचें उतर सांगता ताचें तें सायन जावन आसा आनी तें ब्लड जेजूचें तें ब्लड आमकां कितें गेलां आमकां पथकांतले सोडयलां मोगाच्यान तशेंच हांगासर जेजू पयले अजाप करता कशें म्हळ्यार जुवांच्या वांजेलांत जुवांचो एकच उद्देश जावन आसा जेजू देव म्हणून लोकांक सांगचें त्या खातीर जुवां कितें करता पयलेच ताका पयल्या चॅप्टरांत जेजू थंयसर सोबत आसलो मनीस जालो म्हणून
सांगता मोगाच्यान त्या विशयान तो आमकां समजयता कित्याक म्हळ्यार कितले वांजेल आसात कितले वांजेल आसात वांजेलिस्ट कितले जण 4 जण मॅथ्यू मार्क लूक जुआंव त्या 4 जाणां पैकी आमी पळयता जुआंवन बरयली रीत दुसरी जावन आसा म्हळ्यार एक मॅथ्यू कितें ताका सांगूंक जाय मनीस आमकां सोडवून मेस्साया जावन आयिल्लो तशें जुआंवक सांगूंक जाय जेजू आमचो तो एक देव जावन आसा देखून तो सोबत आसलो मनीस जालो त्या रितीन तो आमकां समजयता मोगाच्यान देखून पयल्या चॅप्टरांत आमी पळयता जो आमकां तशें समजयता आनी थंय सकयल आमी वाचून घेतना कितें जाता जेजू ताच्या शिसांक विंचून काडटा आनी दुसऱ्या अध्याय घेतना थंयसर पयलेच देव एक देवान जेजून केलें ते पयले असर्य म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता मोगाच्यान कित्याक हें असर्य केलें म्हळ्यार थंयसर जो आमकां कितें जाय आसलें पयलेच सांगूंक जाय आसलें आमचो जेजू देव जावन आसा आनी ताची महिमा ताणें परगट केली म्हणून थंयसर इवन ते आमी वाचल्यार थंयसर आमकां कळटा मोगाच्यान त्या अध्यायांत थंयसर देवाचें उतर आमकां सांगता जर त्या दुसऱ्या अध्यायांत 11वें वाक्यांत देवाचें उतर सांगता आपले पयले असर्य जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली ताचे शिस ताका सत्वनूंक लागले कित्याक म्हळ्यार थंयसर जेजूक यशें दाखोवंक जाय आसलें पयले शिसांनी आपूण कोण म्हणून समजाचें आपूण कित्याक आयला ह्या संवसारांत हांवें कितें करूंक आसा म्हणून ताका थंयसर दाखोवंक जाय आसलें देखून त्या चॅप्टरांत ह्या असर्यांत थंयसर आमी लास्ट वाचता देखून जेजून अशें महिमा दाखयले देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान थंयसर पयलें कितें जाता पळय आमी थंयसर मरियानी जेजू आनी ताचे शिस थंयसर लग्नाक गेले ते लग्नांत एक्चुअली जुदेवांच्या दस्तले प्रकारे तांचें लग्न 7 दीस आसतलें मोगाच्यान त्या 7 दीस कितें करीत आसलें होरेताना 7 म्हळ्यार सगळ्या हप्त्याक जाय तितलो थंयसर ताणें वायन दवरिचें कित्याक म्हळ्यार लोकांक वायन म्हळ्यार तांची ती ग्रेस्तकाय तो कितले ताचे कडेन आसा ग्रेस्तकाय म्हणून दाखयता त्या वेळार त्या खातीर जर तर थंय जुदेवांच्या त्या काळार काजारा दीस वायन उणो पडल्यार कितें जाता तांकां थंयसर तांची मर्याद चलता मोगाच्यान त्या खातीर त्या वेळार थंयसर मरी आनी जेजूक आनी ताच्या शिसांकी त्या काजाराक त्या लग्नाक थंयसर आपोवन दिल्लें म्हणटा त्या खातीर थंयसर कितें जाता केदळा थंयसर वायन मुक्तलो म्हणटाना कितें जाता मरी एक कळटा मोगाच्यान आमी पळयता मरी पयलें जावन कशी आसली मरी केदाळे मरी एक केदळा जेजू विशयान कळीत जालें कोण म्हणून केदाळे जेजू बाळकाक थंय तेंपलांक हाडटाना कोण मेळटा उडक कळीत आसा गे जेजूक सांगाचे जेजूक सिमियोन प्रवादी थंयसर मेळटा आनी सिमियोन प्रवादी मरी एक सांगता ओ तुजो भुरगो सादारण असो भुरगो न्हय तो सबारांक उठोवंक पडोवंक कारण जाता तो सोडवंदार तो मेस्साया कित्याक सिमियोन प्रवादीक कळीत आसलें कित्याक ताका त्या प्रवाद्याक जेजू देव उलयलो तूं सोडवंदाराक पळयनासतना मरण पावना म्हणून ताणें सांगलें म्हळ्यार जेजूक पळयनासतना तूं मरण पावचो न्हय म्हळें केदळा सिमियोन प्रवादी त्या खातीर रगतलो कित्याक कडेपटी तुमकां प्रवाद उलयता आमी वयमो देव अशें करता म्हणून तुमकां प्रवाद उलयतना पवित्र म्हळ्यार थोडे मुखार कितें सांगूंक आसा त्यो संगती आमकां देव पयले उलयता कडेपटी तुमच्या भुरग्यां विशयान उलयता तुमच्या फुडाऱ्या विशयान उलयता सांगता तुमी भियेनाका देव हें काम करता देव तुमच्या भुरग्याक बरें काम दिता बरी शरीरीक दिता म्हणून पवित्र उलयता तशेंच सिमियोन प्रवाद्याक देवान तशें उलयलें कितें उलयलें म्हळ्यार तूं सोडवंदाराक तुज्या दोळ्यांनी पळयनासतना मरचो न्हय म्हणून सिमियोन प्रवादीक उलयलो त्या खातीर सिमियोन प्रवादी तो मस्त उतर प्रायेक पावलो तो सदांय तेंपलांत येवन मागणें करतालो मोगाच्यान
आणि ताका देवान सांगले ती प्रावतपणाची उतरांक तो रक्तलो तेदळा मरियेन जेजूक टेंपलांत भेटवून हाडटना थंयसर सिम्या प्रवादी थंयसर आसा आनी पवित्रात्मा ताचे वयर येता आनी पवित्रात्मा सांगता हांवें तुका उलयल्ली ती उतरां आनी वस्तू बाळोवंक म्हणटा ती आवड्या सिम्या प्रवादी मरियेक सांगता हो तुज्या हातांत आसले हो भुरगो हो एक सादारण असो भुरगो न्हय हो देव जावन आसा हो सडबंदर जावन आसा कित्याक आनी ह्या भुरग्या वरवीं कितें जाता तुजें काळीज कोपसता म्हणटा म्हळ्यार तुका एक दूख तुज्या काळजांत येता म्हणून तेदडस मरियेक तो प्रवादी सांगता मगचन म्हळ्यार जेजू मरिये मुखार कितें जावंक आसलो खुर्सार मरोवंक आसलो म्हणून त्या दिसूच तो सिम्या प्रवादी थंयसर ताका सांगता त्या खातीर मरी कितें करता मरी केदळ सकट पळयता तिच्या काळजांत तिच्या दोळ्यांनी ती पळयता कित्याक जेजू जल्मता न्हय कितें जालें एक व्हडलो देवदूत असो पंगड म्हळ्यार हजार देवदूत खंय आसले भुमी वयर आयिल्ले मोगाच्यान आयकलां मू शांती महिमा उन्नती शांती मान कोणाक देवाक मानवांच्या मनशांक हे शब्द आयकलात तुवें मग क्रिसमसा टायमार लुकाच्या वांजेलांत तुमी वाचल्यार थंयसर हे शब्द आसात महिमा उन्नती म्हळ्यार महिमा उंसर्गी आनी शांती समाधान कोणाक देवाक मानवातेल्या या मनशांक थंयसर पवित्र पुस्तक म्हणटा ती उतरां कोणें सांगली केदळा जेजू जल्मतना थंयसर कितें जाता सगळो सर्गस भुमीक येता मोगाच्यान थंयसर सबार देवदूत येतात आनी मरी कितें करता मरी हें सगळें पळयता आनी मरयेक कळटा हो म्हजो पूत सादारण असो पूत न्हय हो देवूच जावन आसा देखून ती कितें करता तशें म्हणून जेजू मरये सांगता जियेतना कशें जियेलो आमचे बरीच जियेला मोगाच्यान कांय केदळा अजाप पूर्णांत कित्याक हांगासर हे पयले अजाप म्हणटा हे केदळ्या करता तो ह्या वेळार ताका लागीं 30 इयर्स जातात 33 इयर्स 30 वर्सांचो जेजू ह्या वेळार हांगासर मरियेनी आमच्या बरी कांयच अजापां पळोवन येतली मोगाच्यान त्या खातीर हांगासर वायन मुगडालो म्हणटाना मरी कितें करता आतां त्या कुटुंबाची मर्याद करता म्हणून ती येवन जेजू कडेन सांगता मोगाच्यान थंयसर पुता थंयसर वायन उनो पडला म्हणटा त्या वेळार थंयसर जेजू कितें म्हणटा तांचे लागीं वायन ना जाल्यार जेजू म्हणटा बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो येदोळी वेळ येवंक ना कित्याक म्हळ्यार थंयसर आमी पळयता जेजू ह्या भुमींत आसल्यार जेजू कोणा सांगता एक जावन आसलो देवा सांगता एक जावन आसलो ताची सगळी मोत खंय आसली बापाची खुशी करचे खातीर देखून ह्या हांगासर आमी पळयता कित्याक देवाक जेजू थंयसर आसल्यार देव कितें चिंता आतां आमी हांगासर आसा पूण आमी हांगासर कित्याक करता कितेंय आमकां आतां तुमी सगळीं आयला जाल्यार खंयची एक गरज आसा म्हूण आमी येता वय आमच्या कुडीक जावन दी आत्म्याची जावन दी आमकां मतीक समाधान जाय तशें खंयची गरज आसा पूण ती गरज आसल्यार आमचें मन खंय आसा तें आमचें मन सर्गा विशयक चिंतून आसा तें ह्या संवसारांत आसतना आमकां समाधान जाय शांती जाय आमकां बरें काम जाय आमकां बरे पयशे जाय हर एक आमकां गरज आसा पूण आमचो उद्देश हांगासो न्हय आमचो उद्देश आमचे दोळे खंय आसा ते सर्गाक आमी पळोवन आसाचे कित्याक म्हळ्यार आमी थंय थावन सर्गाक थावन आयल्या आमी देवा थावन आयल्या आमी देवा खातीर जियोंक आसा आनी आमी खंय वचोंक आसा देवा थंय फाटीं वचोंक आसा देखून आमी कितें करीचे दावीद राय कितें म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हणटा आत्म्या म्हज्या म्हळ्यार कोणाक सांगता दावीद राय तो ताकाच उलयता म्हळ्यार भितर गेल्लो आमचो आत्मा खंय थावन आयला देवा थावन आयला आमची कूड आसा न्ही ती काली आत्म्याक एक बॉक्स बरी मात देखून ही आमची कूड कितें करता आत्म्या कडेन उलयता तशें दावीद राय आपणाक कसो उलयता म्हळ्यार ताची मोत ताची कूड कित्याक म्हळ्यार आमचें तोंड आमची मोत आमची चिंतनां आसात न्ही ही सगळीं खंयच्याक आमच्या
भितर आसलेल्या आत्म्याक ती एक रक्षण करूंक देवान दिला. समजता गे जर तर आमकां दाडे सांगता वय कोणी जर तर मेला जाल्यार आमी कितें करता, मेल्या उपरांत तोत्ता इलो म्हणटा गे. आतां एकलो अब्राहम नांवाचो एकलो मेला जाल्यार दुसरे दीस ताका ताची कूड मातयेक पुरोवंक आसा वय त्या दाळा चिंत्या ताची कूड आस्पत्रेन दवरल्या. आतां दुसरे दीस घरा हाडटात. घरा हाडटना आमी कितें म्हणटा, अब्राहम आयलो म्हणटा गे कितें सांगता उलयचे कूड आयली, अब्राहमाची कूड आयली म्हणटा वय कोणी मेल्यार आमी कितें सांगता न्हीद येता गे. कोणी आयल्यार येताना आमी कोणी मेल्यार आमी कितें म्हणटा तोत्ता आयलो म्हणटा गे. तोत्ता आयलो म्हळ्यार आमी बियान धांवता वय समजता न्हू. मेल्लो उठला म्हणून आमी चिंता. तर ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमचो आत्मो आमचें नांव आसचें कोणाक आमच्या आत्म्याक. तो आत्मो ऑलरेडी खंय वचूंक आसा, देवा थंय वचूंक आसा. देखून आमी हांगासर आयल्यार आमकां कळीत आसा जे आमचो आत्मो कोणा वाटेन एक जावन आसा जे देवा सांगता एक जावन आसा जे. तशें जेजू ह्या संवसारी आसतना ताचे कान देवाची कितें खुशी करूंक आसा तो हांगा आयला जाल्यार तो त्या काना शहराच्या लग्नाक गेला जाल्यार त्याची कूड थंय आसा. पूण ताचो आत्मो देवा सांगता एक जावन आसा. देखून तो कितें चिंता थंयसर जेजू पळयता पण हांवें चिंतचें बायबलान बरोवना. थंयसर आसलो लोक वायन पिवन थोडे पिवन पडोवन आसात कोणा थंय तांकां संवसाराची खबर ना जावंक पुरो. आनी होरेताक थंयसर वायन मुद्दला आपणाची मर्याद वता म्हणल्यार तें ताका कळीत ना. तो ताच्या व्हंकले सांगता गमत मारता जावंक पुरो. अशें सगळ्यान जाताना आमचो जेजू बसोवन चिंता करना वय ह्या लोकां खातीरच आनी खंयच्या ह्या पातकां खातीर हांवें कितें करूंक खुर्सार मोरोवंक आसा म्हणून जेजू चिंता करना. देखून तो चिंता कितें अयो हांवें हे सगळे आत्मे कितें करूंक आसा म्हज्या बापा थंय व्हरोवंक आसा. देखून तो कितें चिंता ताची कूड ताची मोत हे हांव ह्या विशयान नियाळ करतना हांव हें चिंतून आसा. जेजू तशी चिंता करना कितें. देखून तो कितें म्हणटा त्या घडयेक तो ताची आवय जाल्यार तो कितें म्हणटा त्या घडयेक त्या आवयगे तो कित्याक तो आत्म्यान उलयता मोगाचो न्हू. तो म्हणटा बाये म्हाका कित्याक तुजो हुस्को. तो म्हणटा म्हळ्यार ही संवसाराची गरज वायन ना म्हणून तूं म्हाका कित्याक सांगताय. हांव आयला कित्याक बापाची खुशी करूंक. म्हळ्यार म्हजें काम कितें ह्या आत्म्याक सगळें म्हळ्यार आत्मीक हे आत्मे सगळे हांवें खंयसर व्हरोवंक आसा सर्गाक व्हरोवंक आसा. हांगा वायन मुद्दल वायन कितें जावंक वायन मुद्दल्यार काजार बंद करून घरा वयशा वय म्हळ्यार आमच्या चिंतनान आमी तशें चिंतिले हाची गरज कितें आसा. पूण हांगासर जेजू कितें करता जेजू दोनूय चिंता. जेजू 100% 100% मनीस आसलो 100% देव आसलो. हांगासर ह्या हातून ह्या असर्यांत देव आमकां कितें जेजू कितें दाखयता म्हळ्यार हांव ह्या संवसाराक आयला खाली तुमकां सर्गाक हांव कुर्साक बोलोवंक मात्र न्ही हांगासर तुमकां आसलें उणेपण सगळें काडूंक तुमकां जावची लज काडूंक हांव आयला. तुमच्या जिणेंत कितेंच उणेपण जायनातलें राखूंक हांव आयला दाखोवंक. जेजू कितें करता उपरांत मरी कितें करता मरयेन जेजूक सांगलें. ताच्या उपरांत मरयेन कंत केली म्हणून बरयलां न्ही तें. ताच्या उपरांत बायबलान बरयलां न्ही थंयसर दुसरे 4थ्या वाक्यांत जेजू कशें म्हणटा बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. पूण मरी कितें करता त्या शिसांक वचून सांगता तो तुमकां कितें सांगता तें करा. मरी कितल्या फूल जावन आसा हांगासर कित्याक मरयेन कितें केलां जेजू कोण म्हणून करेक्ट तिच्या काळजांत समजून कान गेला. म्हळ्यार म्हजो पूत जर तर हो संवसाराचो सोडवून जाता जाल्यार कितें करता खंडीत जावन तो आमकां सोडून घालिना म्हणून मरयेन कितें केलां काळजांत घट्ट दवरला मोगाचें. देखून आमी कितें करचें केदार आमी जेजूक आमचे जिणेंत आमी बेसांव पळयल्यान गिना पळयल्यान न्हय कितलीय अजाप आमी पळयलां. कितले फावटी आमी देवाक सांगला
देवा अर्गन तुका तुवें हें केलें तूं आसलें ना म्हाका हें अजाप जालें तूं आसलें ना जावन बाचोक जालें वय मो तूं आसलें ना राखली कोरोना टायमार कितलो लोक मरण पडलो वय मो कितल्या लोकांक कश्ट जाले पूण आमकां देवान दवरलं न्ही ना आमकां देवान सुरक्षीत दवरलं मोगाचें न्हू तर देवाची महिमा आमी कितले फावटी आमी पळयला कितलो लोक आज खाण नासतना जेवण नासतना आमकां कितले फावटी कितलो लोक आमचे कडेन रडोन येता मोगाचें न्हू कितलो जाणांक खाण ना कितलो जाणांक पयशांची गरज आसा कितलीं धाकटीं भुरगीं आज काम जाय म्हणटात कित्याक तांकां आवय बापूय ना तांकां कोणी पळयतलो ना तांकां शिकोवंक थंयसर वाट ना मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार आमी कितें करता आमी आमचेच कश्ट करन बसतले कितें जाता आमच्या भायर कोण आसना आमकां कळीत आसना मोगाचें न्हू त्या खातीर हें सगळें आमकां कळत जाल्यार आमी कितें करीचें त्या दाडा आमकां कितें देवान केलां मोगाचें न्हू ताका आमी देवाक अर्गन दितना आमकां कळटा आमच्या जेजून आमकां कितली अर्गन दिल्यात आमकां रावूंक एक घर आसा आमच्या घरा कडेन नेबर एक घर आसा तांचे घरांत तांचे तांणी भाड्यान भरिना कडल्यान जेजूक पातयेची मनशां अनपवडटी मनशां जावन आसात तांकां बँकाच्यांनी कितें केलां घरांत रावन भायर गेलां पूण तांकां तें घर सोडटो सोंग नाका त्याच घराच्या सायडीक इल्ल्या जाग्यार कारणपुरा बांदून कितें करतात थंयच रावतात मोगाचें न्हू ते एक 14 वा 13 वर्साचो भुरगोय आसा तांचे सांगता पूण तांचे कडेन कितें जाता बँकाक बांदूंक पयशे नात देखून ती कितें करतात थंयसरच जियेतात मोगाचें न्हू लोक कितलो पावस येवन खंयच्या टायमार कितें करतात त्याच घराच्या भायर एका जाग्यार ती थंयच प्लास्टिकांनी बांदून जियेतात तशें आमी एक पळयता मोगाचें न्हू संवसारांत कितलो लोकांक कश्टून आसा पूण आमकां देवा जेजून तशें केलां न्ही आमकां खंडीत जावन जेजून तशें करूं ना मोगाचें आमकां रावूंक एक आमच्या घरा वयर एक पाकीट दिलां एटलिस्ट आमकां एका घडयेचें म्हणजे सारकें कान दिलां वय मो खंडीत जावन पातयेत हांगा आसलें म्हणटले कश्ट खंडीत नात मोगाचें न्हू देखून देवान आमकां आमच्या जेजून आमच्या जिणेंत कितें केलां कितले अजापां केल्यात मोगाचें न्हू त्या खातीर आमी कितें करीचें त्या दाडा आमी आमचे जेजू कोर म्हूण आमकां कळीत जायचें मोगाचें न्हू वय आमच्या जेजून आमकां सोडून घालो ना आमचे पांय ताणें राखल्यात आमकां एक्सिडेंट जायनातले बरी ताणें सांबाळ्ळा तशें मरियेन कितें केलां मोगाचें न्हू मरियेनी हर एक फावटी जेजून केल्लें पळोवन कितें तिच्या काळजांत तिणें तें सगळें दवरलें तिची पातयेनी तिणें घट केल्या तुजो भावार्थ तिणें घट केला देखून एक फावटी तो वायट मुग्धालो ती जेजू कडेन सांगून कितें करता सीदा शिसांक वचून सांगता शिसांक तो कितें सांगता तें खरां म्हणटा आनी थंयसर जेजू कितें करता ते 7 मांडे थंयसर 6 मांडे दवरले तो 6 मांड्यांनी कितें केलें थंयसर उदक दवरलें तें पिवचें उदक न्ही बघा कित्याक उदक दवरलें थंयसर जुदेवांच्या काजारा भितर म्हळ्यार घरा भितर वचचें जाल्यार तांचें एक थंयसर ट्रेडिशन आसलें तांचें एक संवय आसली पांय धुवन तांणी भितर वचचें त्या जाल्यार तांणी चिंतचें कालें ते पांय धुल्ल्या तक्षण त्या उदकांत पांय धुल्ल्या तक्षण ते नितळ जाली ती म्हणून ती ते पातयेताले मोगाचें न्हू पूण आमच्या पोरण्या सोल्ल्यान देखून हे अजाप हे नुस्त्या जेजून करचें खाणेश्वराचें लग्न कितें दाखयता म्हळ्यार एक तें दाखयता आदलो आदी कायदो आसलो आतां जेजून कुरपा दिल्या जेजू आयल्या उपरांत कायदो गेला कुरपा आमकां मेळ्ळ्या म्हणून दाखयता त्या वेळार जे आमचे लोक कितें करतालो उदकांत धुल्यार जाले पांय नितळ जाता म्हूण चिंतले पूण आतां नव्या सोल्ल्यांत जेजू कितें करता जेजू आयल्या उपरांत जेजूच्या ब्लडांत जेजूच्या रक्तांत आमी नितळ जायते देखून ते उदक संपूर्ण न्हय म्हणून थंयसर आमकां हे अजाप दाखयता मोगाचें देखून थंयसर जेजू कितें करता त्या 6 मांड्यान कितें करता जेजू म्हणटा थंयसर तुमी उदक भरा म्हणटा आनी ते शीस कितें म्हणटात कांट पर्यंत म्हळ्यार कितले त्या एक ते मांडे केदे व्हडले आसले एटलिस्ट तातूंत 120 लिटर उदक भरतले म्हणटा कोंगण्यात मात्र 2-3 कळशे म्हूण बरयला मोगाचें न्हू
त्यांचं इंग्लिशांत आमी पळयल्यार म्हणटा 80 to 120 लिटर्स उदक ते भरतले त्या एका तेदो व्हडले एक मांडो 120 लिटर्स वाईन भरतले तितलो वाईन देव करता तशें 100 मांड्यांनी उदक जेजू कितें म्हणटा जेजू म्हणान आयो ते मेडे जाल्ले थंयसर फातराचे मांडे आसात हांवें कशें ते वाईन करचें जेजू म्हणाना जेजू पळयता ते उदक थंयसर खाली जाल्ल्यान कितें करता जेजू शिसांक सांगता कांट पर्यंत उदक भरा म्हणटा आनी ते कांट पर्यंत भरतना कितें जाता जेजू थंयसर उदक आसलें वाईन जावन बदलिता मोगाच्यान हांगासर ते मांडे खाली जाल्ल्या मांड्यांक कितें जाता थंयसर शीस उदक भरतात मोगाच्यान आमच्या जिणेंत आमी कितें करीचें जर तर आमच्या जिणेंत देवाचें अजाप जायचें जाल्यार थंयसर मिरेकल जाय जाल्यार आमी कितें करीचें आमची जिणेंत कितें उणेपण आसा ते सगळें पयलें कितें करीचें भायर काडीचें आनी आमी कितें करीचें मागण्याच्या आनी पवित्रत्वाच्या बळान आमी भरायचें मोगाच्यान पूण आमकां फील जायचें आवय म्हजे कडेन पवित्रत्वाचें बळ आयल्या तक्षण कितें जाता पवित्रत्व आमकां भरल्या तक्षण कितें जाता कितें जाता पवित्रत्व आमी अशें भरायचें म्हळ्यार पयलें कितें जाता आमचें भंय चलता आमकां भंय म्हणलें आसन मोगाच्यान आमकां खंत म्हणली आसन आमच्या तोंडांत वायट उतरां आसनांत या नेगेटीव आमचे ते आसन मोगाच्यान देखून आमी कितें करीचें पयलें थंयसर मांड्यांनी भरलें पांय तुमकां आसलें उदक सगळें खाली करून जेजू कितें म्हणटा उदक भरूंक सांगता म्हळ्यार उदक जावन अशें कितें पवित्रत्वाचो संकेत केला आमच्या जिणेंत आमी कितें करता आमचे कितें वायट आसा ते सगळें भायर काडन आमी पवित्रत्वान भरतना मागण्याच्या स्पिरितान भरतना कितें जाता ते इल्लेशें भरचें न्ही देखून हांगासर कितें म्हणटा खांट भर उदक 100 मांड्यांनी फुल्ल केलां उदक वयर म्हूण आसा देखून आमची जिणी एक दीस मागणें करचें 2 दीस मागणें करचें एक दीस आमी मागणें केल्ले दीस ह्या रेतीर गेल्ले दीस आमी कशें आसता बऱ्याच सर्गांत जावन देंवल्या दुतां बरी आसता वैम आमी पळयलां वैम थोडे फावटी एक हप्तो आमी रेतीर घेता इल्ले दीस आमी पवित्र जावन आसता वैम कांय वायट जाय कोणाय कडेन उलोवंक ना तो तशें मात आमी करता मोगाचें देखून आमची जिणी अशी आसूंक नजो जर तर एक फावटी पवित्रत्व आमचेर आयल्या म्हणून आमी कितें करीचें तो पवित्रत्व आमच्या भितर आसा आमी पवित्र जाल्या आमी देवाची भक्ती जाल्या म्हणून कितें करीचें आमच्या कॉन्शियसांत आसाचें आतां जर तर तुमी हांगा आयल्यात जाल्यार कितें करीचें आतां तुमी उतर आयकता आनी देव तुमचे कडेन उलयता वैम ते उलयतना तुमी कितें करीचें ताचे विशयान परतून परतून आमी नियाळ करीचें आमी ते विसरोवचें न्हय समजता की आमी ते विसरल्यार कितें जाता आमकां मागीर परतून आमी दुसरे दिसी बसून आमी ते उडास करिना जाल्यार ह्या आमकांच आमी चिंतूचे आमी खंयसर रॉंग आसा कित्याक म्हाका अशें जाता हांवें कितें करीचें आसलें थोडे फावटी आमकां सबार जाणां विसरतात ह्यो म्हाका मस्त टेन्शन म्हजी सगळी तकली सगळी विराट जाता म्हाका कितें जाता म्हणून कळना एक दीस एका भवन म्हाका तशेंच सवाल केलें म्हाका प्रे कर सिस्टर आमी म्हळ्यार खंडीत जावन प्रेयर करता पूण तुज्या मतीन कितें जाता म्हणून कोणाक कळीत आसा तुकाच कळीत आसता वैम कळीत आसता की ना आतां तुमच्या मतीन तें टेन्शन जाता जाल्यार तुमकां कळीत आसा की ना टेन्शन कित्याक म्हणून कळीत आसा वैम तुमी कित्याक तें टेन्शन येता म्हळ्यार आमी त्या संगती विशयान ते मस्त चिंता तेंत चिंता आमीच चिंतल्यार कितें जाता ते आमकां इरिटेट करता मोगाच्यान आमकां विरार करता देखून आमी कितें करीचें केदाळा आमकां मरयेन कितें केलें थंयसर वायन ना म्हणल्या तक्षण मरयेन कितें केलें ते समस्या काडून कोणाक दिलें जेजूक दिवंक सोडलें ताच्या उपरांत तिणें टेन्शन करूंक वचोना ताच्या उपरांत तिणें कितें चिंतलें पॉझिटीव चिंतलें म्हजो पूत खंडीत करता देखून ती कितें करता सेकंड स्टेप तिणें काडलें खंयचें वचून शिसांक सांगता म्हजो पूत कितें सांगता म्हळ्यार जेजू कितें सांगता तें करा म्हणटा ती तिणें वय की जेजू करता की परतून जेजूक वचून सांगचें जावन ती करूं ना देखून आमी कितें करीचें जर तर आमकां ब्लेसांव आमकां
मेळाचे म्हणून आमी एक फावटी मागणे चिंत्या आमी मागणे केले म्हण चिंतल्या उपरांत आमी कितें करीचे ताचे उपरांत खंत करची सोडीचे आमी कितें करचे पॉझिटिव्ह थिंक करीचे चिंत्याका आमच्या पुताक एक काम मेळोवंक आमी मागता जाल्यार आमी कितें करीचे जर तर आमी मागणे केल्या उपरांत आमी कितें करीचे देवा तूं म्हज्या पुताक ह्या जाग्यार इतल्या सांबाळ्याचें काम दिते म्हण आमी पॉझिटिव्ह थिंक करीचे मोगाचें हांगासर बरें काम मेळटा आतां काय इतलो सांबाळ मेळटा केन्ना आमी पॉझिटिव्ह चिंता उलयल्यार कितें जाता देव थंयसर काम करता आमची चिंतना आमी उदास करीचे आमी चिंता ती आमची चिंतना कितें जातात देवा थंय ती कितें जातात उतरां जावन स्पिरिच्युअल ब्रह्मांत ती उतरां जावन बदलतात समजता की आमची चिंतना देवा थंय येता आनी कितें जातात ती उतरां जातात आमी चिंता करना उंच एक चिंता मतीन कोणाक कळटा तुमी चिंतचे म्हाका कळीत जायना जावं पुरो पूण पवित्र आत्म्याच्या बळान आसतना कितें जाता तुमी कितें चिंतात तें आमकां कळीत जाता मोगाच्यान तुमच्या मतीन कितें आसा तुमी कितें करूंक येता तें आमकां कळीत जाता पूण आमी पवित्र आत्म्या चिंता आमी ताचे कडेन सांगिना जाल्यार आमकां तें खंडीत जावन कळना कारण तुमकां मात्र कळटा तुमी कितें चिंतात त्या खातीर आमी कितें करीचे आमी पॉझिटिव्ह थिंक करीचे आमी नेगेटिव्ह थिंक करचे न्हय खंडीत जावन मेळटा वय म्हजो पुताक काम मेळटा म्हज्या धुवेक काम मेळटा आनी ताचे खातीर हांवें तयार करीचे ताका जाय जाल्यार सगळें हांव तयार करून दवरता म्हण आमी केदाळा पॉझिटिव्ह चिंतने कितें जाता थंयसर देव काम करता मोगाच्यान देखून केदाळा मरियेन त्या शिसांक सांगले तो कितें सांगता तें करा म्हणल्या तक्षण कितें जाता थंयसर जेजून तांकां त्या वेळार जेजू उलयता वय केदाळा मरियेन सांगल्या उपरांत केदाळा जेजू सांगता ह्या मांड्यांनी कितें करा उदक भरा म्हणटा मोगाच्यान त्या खातीर आमी केदाळा आमी पयलें स्टेप करता केदाळा कितें जाता देव काम कर आमी सबार जाणां कितें करता मागणे केल्ल्या तक्षण मागीर ते देवान करून जायचे जर तर ते मेळवना जाल्यार मागीर आमी चिंता मागण्याक वयची गरज ना मागून कितें फायदो हांवें मागणें केलें जावंक ना आमी चिंता पूण आमी कितें करता मागणें केल्या उपरांत आमी देवाक दिला म्हळ्यार अर्थ कितें आमी समाधानान आसता मोगाच्यान ताचे उपरांत आमी खंत करिना बदला कितें करता देवाक अर्घ दिता देखून हांगासर आमी पळयता ताचे उपरांत मरियेन इतें कितें केलें तें कांयच बरोवंक ना देव मरियेन खाली जेजू सांगता ताचे उपरांत जेजूचें काम थंय सुरू जाता जेजू सांगता उदक बरा वायन जाल्लें उदक करून कोणाक दिया म्हणटा पयलें खोरेता करून दिया म्हणटा कितें म्हळ्यार कारबार करून दितना कारबार म्हळ्यार आतां जो एमसी वय कितें जाल्यार ताचे कडेन दितना तो म्हणटा होरेताक आपोवन तुवें कित्याक बरो वायन लास्टाक दवरलो केदाळे लोकांक तुवें बरो वायन पयलें दिवचें आसलो मागीर सुमार असो वायन तुवें दिवचें आसलो पूण ताका कळीत नासलें जेजून वो वायन उदक आसलो वायन केला म्हण कित्याक शिसांगसून कोणायकी कळीत नासलें मोगाच्यान त्या खातीर केदाळा आमी आमच्या चिनयेंत आमचे समस्ये जेजूच्या हातान दितना जेजू कितें दिता आमकां लेट जाल्यार कितें दिता बेस्ट आमकां दिता मोगाच्यान लेट जाल्यार लेटेस्ट जावन आमकां मेळटा तें देखून लेट थंयसर आमच्या जिणेंत थंयसर कितेंय उणें कोण येतना आमी कितें करीचें अयो म्हजी मर्याद घेता आतां कितें करचें म्हूण आमी वयर कोणाक जावची गरज ना कित्याक म्हळ्यार मरियेक थंयसर कळीत नासलें थंयसर जेजू कित्याक मरियेन थंयसर पळोवंक नासलें जेजून केलें अजापां मरियेक पयलें जावन आसा मरियेनी पळोवचें तरी थंयसर मरियेन कितें केलें थंयसर वायन मुद्दलो आतां मरियेचें काम तिणें तो बूट खंयसर सांगूंक वचोना मोगाच्यान तिणें लोकांक थंयसर होरेता घेवसून तिणें एक्चुली खंय वचत जालें पयलें होरेता सारशीन ह्या होरेताच्या आवय बापूय सारशीन वचत आसलें ते थंयसर खंय वचूंक ना बदलाक ती कितें करता ती जेजूच्या हातान दिता मोगाच्यान देखून आमकां सर्वांक जेजू कोण जावन आसा आमचो होरेत जावन आसा वय पवित्र पुस्तक सांगता की ना आमी कोण जावन आसा वी आर द ब्राइड चर्च इज द
ब्राइड चिंते चर्च म्हळ्यार ईगर्स माता म्हळ्यार सगळे लोक संगाता मेळटले कितें जाता ती चर्च जाता वयम चर्च म्हळ्यार बिल्डिंग न्हय आतां तुमचे पळय कशें इगर्ज बिल्डिंग आसा ताका चर्च म्हणनात चर्च म्हळ्यार दोगा या तेगा खंयसर संगाता मेळटा ते एक चर्च जाता म्हळ्यार ती एक सभा जाता वयम कोंकणान कितें म्हणटा पवित्र सभा जाता तो पवित्र सभा म्हळ्यार ती कोण जावन आसा जेजूची व्हंकल जावन आसा म्हळ्यार आमी सगळीं जेजूची व्हंकल जावन आसा जेजू कोण जावन आसा आमचो पवित्र जावन आसा तो आमकां कितें करता तो आमकां आपोवन व्हरता मोगाच्यान आमकां तो आपोवन व्हरता आमी सुदैवाच्या काळार लग्न म्हळ्यार अशें आसलें की केदळा सुदैवाक चेडवाक सैरीक सोदूंक येताना चेडवाक कितें करचें बरें कितें करता तुमी आमी 10 देडयांचे वखद पळयले वयम तो कितें करता 10 खंयचे कॉयन सिल्वर कॉयन गोल्ड कॉयन तो व्हंकले कडेन दिवन येता मोगाच्यान व्हंकलेन कितें करचें केदळा ते आनीक सबार ट्रेडिशन आसत थंयसर जर तर व्हंकलेक चेडो पसंद जालो म्हणटना थंय वायनाची बॉटल आसता खंय व्हंकल वचून कितें करता ते वायन पियेल्यार ताचो अर्थ कितें म्हाका हे सैरीक जालें म्हळ्यार म्हाका तो बरेंच पसंद जालो म्हण ताचे उपरांत दादळ होरेत कितें करता खंय 10 कॉयन्स दिवन येता खंय व्हंकले कडेन आनी व्हंकलेन कितें करीचें होरेत गेल्लेच ताणें दिवो पेटोवंक खंय त्या दिसा तावन ताणें काजाराक वयच्या पळय ताणें हर एक दीस दिवो पेटोवन दवरूंक आसा आनी ताणें दिल्ली ती 10 कॉयन्स कितें करूंक ती ताणें जागृतायेन दवरूंक आसा खंय तांतले एक मनीस जर भायर पडलें जाल्यार कितें जाता ताचें काजार जायना मोगाच्यान तशें आसा देखून आमी कितें करचें आतां आमकां दिल्ली आमकां देवान कितें केलें दिल्ली देणी सगळीं आमी कितें करचें टॅलंटां वयम चिंते आतां तुमकां कालन पुरो गिफ्ट दिला तुमकां सिंग करची गिफ्ट दिला जावं पुरो या तुमकां इंटरसेसर हेरां खातीर मागणे करचे टॅलंट दिला जावं पुरो या खंयचेय रितीन हेरांक वचून जेजूचे उतर सांगचे जेजूची वळख दिवची तुमकां आमकां देवान कितें केलां सबार टॅलंट जेजू दिवन गेला ह्या संवसारांत आमकां बरेंच आमकां दिवन गेला आतां देवाचें उतर सांगतना हांवें तुमकां सबार बापाच्या घरा कुडान दवरल्यान हांव तुमकां थंयसर जागो करना हांव फाटीं येवन तुमकां आपोवन व्हरता उड्या सागी देवाचें उतर जो आमच्या बांजेरांत देवाचें उतर सांगता 14व्या अध्यायांत दुसरें वाक्य सांगता म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता म्हणटा म्हळ्यार ह्या काळार जुदेवान चेडवान कितें करूंक आसलें बरेतान चेडवाक पळोवन गेल्या उपरांत चेडवाक ताच्या बापाच्या घरा व्हरूंक ताणें कितें करूंक आसलें ताचे खातीर ताणें कूड बांदूंक आसलें हें पुरा जुदेवांची ट्रेडिशन आसलें मोगाच्यान पूण जुदेवांची कितें ट्रेडिशन तेंच कितें जालां जेजू आज आमकां कर्ण दाखयता मोगाच्यान देखून जेजूक आज आमी कोण जावन आसा आज आमी ताची व्हंकल्यो जावन आसा आमी ताचे ब्राइड जावन आसा आनी तो कितें जावन आसा आमचो बरेंच जावन आसा देखून ताणें कितें केलां आमकां सर्वांक दिल्ली टॅलंट कितें करचें आमी ताचे खातीर आमी यूज करूंक आसा देखून आमचो वेळ आमी पाड करचो न्हय ह्या संवसारांत आमकां बेसांवां आसूं दीत नासतना वचून दीत पूण आमकां कितें केलां आमी ते फावो ते रितीन करीचें कित्याक म्हळ्यार ह्या काळार जर तर व्हंकलेन एक कॉयन एक टॅलंट ताणें भायर घाल्यार थंय ताचें काजार कितें जातालें ब्रेक जातालें म्हळ्यार ताका मागीर त्या चेड्या कडेन काजार जावंक तो चेडो काजार जायना कित्याक म्हळ्यार तो यू आर अ विश्वासी न्हय तूं विश्वासी म्हळ्यार यू आर नॉट अ फेथफूल जाल्यार आमी कितें करता आमचो वेळ देवाक दिता आमी कितें करूंक ते सगळें देवा खातीर जेजू खातीर करता मोगाच्यान देखून जर तर आमी ते ह्या टायमार जर तर व्हंकलेन एक दिल्ली 10 कॉयनां एक ताणें भायर घाल्यार तें तो वरेत ताचे कडेन काजार जायना मोगाच्यान तशेंच आमकां आतां जेजू कितें करता
जर तर आमकां दिल्ली बेसांव आमकां दिल्ली जाल्यार आमी जेजू खातीर ह्या संवसारांत कितें करचें बरें करना कस करूंक आसा देखून आमी कितलेय कश्ट जावन दीत आमी कितें करता ह्या खातीर आतां समजता की आमी कित्याक मँगलोर टावन हांगा येता म्हळ्यार ह्याच कारणां खातीर कित्याक जेजू येतना आमी आमचे कांयच उणेपण मेळप नजो म्हळ्यार जेजूक हांवें हें काम करून हांवें हें करूंक ना हांवें हें करी जें आसलें तें ताका मेळप नजो कित्याक ताचे सांगात आमी ताणें आमकां व्हरूंक आसा मोगाचें त्या खातीर हें सगळें तें आमी ह्या आमच्या वांजेलांत काना शहराचें लग्न म्हणटना आमकां ह्यो सगळ्यो संगती कळीत आसा जें मोगाचें कित्याक जेजून कितें केलें वायन उदक आसलें वायन केलें म्हळ्यार जेजू आनी ताच्या उपरांत त्या टायमार जेजू कुर्सार मरोंक ना कित्याक जेजू तांकां कळीत करता एक टायम येता हांव थंयसर कितें करता रक्तान तुमकां सगळ्यांकी मोलाक घेता त्या रक्तांत हांव तुमकां तुमच्या पातांतले सोडयता तुमकां लज आमकां लज कितें आमच्या पाताक आमकां लज आसलें मोगाचें कित्याक आमकां देवा थंय फाटी वचूंक सदांच वचूंक जायना ताचें हांव तुमकां भायर काडटा ह्या रक्तांत हांव धुवन तुमची पातां बक्षिता म्हणून ह्या वांजेलांत आमकां कळटा मोगाचें तर आमी निमाणें आसा